खंय गेलें मेघा? वेळू लग्नात तर एक दिसून येत ना. खंय गेलें उरता मागीर मेघा? खंय गेलें उरतलें? अजून येत ना. हा दुसरं का कितें? खंय गेलें उरतलें? हा मेघ येऊ जाता. यो मेघा यो. अरे खरं कर तू. सॉरी अविनाश, सॉरी. लग्नानंतर तुका मेळूंक खूप प्रयत्न केला पण तूच ना आशिल्लो. हांवें तुगेलो एक कॉल ना, तुगेलो मेसेज ना आनी हांव तुका सोदूं तरी खंय म्हण सोदूं? अरे समज कडेन खोटें म्हणून तुका सोदचें पडटा आशिल्लें जाल्यार बी हांव तुका सोदूं येता आशिल्लें रे, सोदूं येता आशिल्लें. मेघा रडनाका, मेघा रडनाका. हांव तुगेलोच न्ही. कडे कामा लागून हांव भायर गेल्लो. खूब प्रयत्न कर तूं मेळून तुका घरा कडेन गेलो. तशेंच समर्था घरा कडेन गेलो. ते बी सांगले तूं ना तर सायडी घरा विचारलो. ते बी सांगले तूं शिर्डी गेला म्हण. आनी हांव आनी खंय सोदूं मेघा, खंय सोदूं? त्या बरोबर समर्थ तुज्या प्रॉपर्टी नांवा बी घेतली मुगो. सॉरी अविनाश, सॉरी. म्हाका माफ कर रे अवी, म्हाका माफ कर. सॉरी आनी कित्याक? हांव तुगेलोच न्ही. अरे म्हाका विसर वच तूं, विसर वच. मेघा, हे कितें उलयता तूं? हांव तुगेली वीट कणकण थकले रे. जेन्ना म्हाका तुगेली साथ जाय आशिल्ली तेन्ना म्हाका समर्थन साथ दिली. अरे म्हणल्यार समर्थाले बरबादी करच्या हांव तेजे बरोबर लग्न जालें. पण तेगेली बरबादी करता करता तेचेर हांव प्रेम करूं लागले रे, प्रेम करूं लागले. मेघा, हे कितें उलयता तूं? हो जीवन अविनाश, हो जीवन हे समर्थाक अर्पण केल्लो आसा तें. तूं म्हाका विसर वच, विसर वच. हो जन्म न्ही आनी सात जन्म येयले तरी तूं म्हाका मेघा. पण हाचे नंतर हांव केन्नाच मेळूंक शकना. हो जन्म, हो जन्म हांवें फक्त समर्थाक अर्पण केल्लो आसा. हांव समर्थाक, समर्थाक पोराली आई जावचें आसा. मेघा, हांवें तुजें प्रेम केलो. तूं म्हाका धोका कित्याक दिली मेघा, कित्याक दिले? हांव मेल्या नंतर म्हाजी भटल्या रगताक कोण ना मेघा, कोण ना. तूं म्हाका वचन दिलें, तूं मागलें तूं तें बी कितें मेघा, तें बी कितें? मोहब्बत तूं म्हाका कित्याक केलें मेघा, कित्याक केलें? तुका समजता लग्न करचें हें तुका प्लॅनिंग कशें म्हणटालें? तूं आतां खूश जातलें. मागायला कितें मेघा, मागायला कितें? आतां रोडार कोण मरतलो हे विचार केला ती मेघा, हे विचार केला? तूं अशें करना मेघा, तूं अशें करना येता. मेघा, तूं अशें करना मेघा. हांव तुका सोडून गेलें म्हूण तुगेलें जीवन बरबाद करून घेयनाका. आनी तूं मुखार सर, तुगे नवीन जीवनाची सुरवात कर. मेघा, तूं म्हाका बरबाद करचें प्लॅन केलें म्हणटालें. तूं म्हाका सोडून वयतलो म्हणटालें मेघा, सोडून वयतलो म्हणटालें. हांवें प्रॉपर्टीसाठी समर्था बरोबर लग्न म्हणलें खरें जालां रे, कितें जालें? तूं शिवाय खंय जगू मेघा, खंय जगू? तूं शिवाय जगू शकना मेघा, खंय जगू शकना? प्रेम पवित्र घो पवित्र झाला झाला माझ्या जीवनात घडलंय विचित्र घो विचित्र. थांब मेघा, थांब. लव म्हण लव केले, लवाला विश्वासघात केले. केले केले बरे केले. लाईफ मध्ये घेऊन वाट लावून गेले, वाट लावून गेले. मेघा थांब, मेघा थांब. आम्ही तुझ्या गेले मागे. मागे म्हाका कोण आडत पळय तेगेल गती हेच जाता. जाता. एक गेलो आणि दोग जाण रावले, धनराज आणि समर.